न्ही पळय अजून पर्यंत आमचो एक धाकटो ग्रूप आशिल्लो जाणी हो इशू रेज केलो आनी आमकां कॉन्फिडन्स आशिल्ली हो इशू सगळ्यांक लागता म्हणून फक्तच पणजेकारांकूच न्ही पूण इवन पणजेचे आजू बाजूचे जागे आसा तांकांय हो इफेक्ट जाता. त्या भायर गोंयभर सुद्दां आतां कॅसिनोचो जो इशू आसा लोकांचो विरोध आसा म्हणून. सो आज आमी ही एक धाकटी मिटींग आपयल्ली फक्त पणजेकारांक एक सांगपाक की एक्चुली प्रॉब्लम कितें तो, कित्याक खूब जाणांक खबर सुद्दां ना की ह्या सरकाराचे येदें व्हडलें षडयंत्र आसा म्हणून की 70 लोकांची बोट काडून 2000 लोकांची बोट हाडप म्हणजे हें एक तर इल्लिगल आसा. त्या भायर रिवर मांडोवीचेर जो परिणाम जातलो, त्या भायर पणजे शहराचेर जो परिणाम जातलो हो येद्या लेवलाचेर आमचो षडयंत्र आसा हें लोकांक खबर सुद्दां नाशिल्लो. सो डेफिनेटली जशें सांगलें तुमकां ही एक अवेरनेस मिटींग आशिल्लें. हातूंत आमी सगळे लिगल पॉयंट्स लोकां समोर मांडले, सोशल इम्पॅक्ट मांडलो, इकॉनॉमीक इशू लोकांक थंय मांडलो आनी हातूंत लोकांक एक जागृताय करपाचो हो प्रयत्न आशिल्लो. आनी डेफिनेटली म्हाका तुमी पळयलां की आतां लोकांचो अवेरनेस वाडून आनिकूय प्रतिसाद वाडिल्लो आसा आनी डेफिनेटली आमचो तो काम आतां आमकां फुडें व्हरपाक मातसो चड बळ मेळिल्लो आसा आनी वी वील टेक ऑल द नेक्स्ट स्टेप्स टू मेक शुअर. पयलें म्हळ्यार की हो व्हडलो कसिनो येना आनी दुसरें म्हळ्यार कसिनोज मांडोवीच्यान आनी गोंयच्यान भायर कशें काडपाचें हाजी कशी फुडलीं पावलां काडपाचीं. पूण वाल्मी म्हाका एक सांग की 20 वर्सां मायज जाली हो कसिनो विशय चालू आसा, कसिनो आसा आनी एवरी इलेक्शनाक हो इशू रेज जाता. लास्ट टायमू बाबुशान म्हणिल्लें की 100 दिसांनी काडटात तेन्ना हो इशू जालो, मागीर कांयच जावना. आतां जे 27 इलेक्शन जाता परत हो इशू परत खंय तरी चालू जाला. सो फुडें कंटिन्यू उरतलें की कसिनो उरतलें हांगा? ना, कितें आसा हो इलेक्शनाचो इशू ना. 27 फुडल्या वर्सा, आज आमी अजून 26 आसा. नायदर इज दीस इलेक्शनां लागीं पावतात तेन्ना ते हो कसिनो विशय येता. ना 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 हो इशू कित्याक वयर जालो ते तुमकां आमी पयलींच सांगिल्लें आसा. आमकां काम चालू जालें तें दिसलें, म्हणजे ड्रेजिंगाचें काम चालू जालें, तशेंच जे मुरींग आसता कॅसिनो खातीर व्हडल्या बोटींग तांकां ते बांदून दवरपाक तें काम सुरू जालें. तें जेन्ना आमकां दिसलें तेन्ना आमी कॅप्टन पोर्ट्सा कडेन म्हायती काडली आनी दॅट इज वेन वी केम टू नो की अशी एक बोट येवपाची आसा. खूब जाणांनी हो इशू पयलीं सुद्दां काडिल्लो आसा, जशें सुदीप बाब तामणकर आसा तांणी हाजेर कोर्ट केस सुद्दां घाल्ली आसा आनी आमकां हे 7-8 वर्साचे हो जो लढो आसा आमकां खबर सुद्दां नाशिल्लें. पणजेकारांक तेन्ना कळ्ळें जेन्ना आमकां दोळ्या समोर तें काम सुरू जावपाचें दिसूंक लागलें. आनी सांगपाक म्हळ्यार बाब सुदीप तामणकरान जो लढो ताणें केला खरेंच ताका वालोर दिवपाचो. आनी ही हॅड शोन हाव द प्रिवियस कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, प्रिवियस पोर्ट सेक्रेटरी आसा तांणी ही बोट डिनाय केल्ली. इट वॉज इलॉजिकल आनी इम्प्रॅक्टिकल येदी व्हडली बोट हांगा हाडून दवरपाची. तर ह्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान, ह्या सरकारान, ह्या पोर्ट सेक्रेटरीन, ह्या पोर्ट्स मिनिस्टरान, ह्या चीफ मिनिस्टरान कितें चिंतून ह्या हांगा हाडिल्लें आसा तो प्रश्न आसा. सो दीस हॅज नथींग टू डू वीथ इलेक्शन. जशें सांगलें आमच्या दोळ्या समोर ही बोट आतां येता अशें आमकां दिसपाक लागलें म्हणून आमी हो इशू रेज केलो. आनी डेफिनेटली इट इज शॉकिंग टू नॉट जस्ट अस, टू ऑल ऑफ पणजेकार्स आनी ऑल ऑफ गोंयकार्स. तुमी आज पळयलें पूण हो नवो कसिनो येता म्हणूनच हो मुवमेंट चालू जालो. पूण हो नवो कसिनोच्या पयलींच्यान हे कसिनो हांगसर चालू आशिल्लो न्हू. हो मुवमेंट पयलींच सुरू जावपाचो आशिल्लो. तो नवो कसिनो येवं नाशिल्लो जाल्यार तुमी मुवमेंट करचे नाशिल्ले ना. खंय तरी कितें आसा, पयलीं थोडे कसिनो आशिल्ले आनी धाकटे कसिनो आशिल्ले. खंय तरी आमी सोसून घेतले थोडे पूण हे कसिनो न्हू सेम इशू हें करता ते हायटीन जाणा. पूण कितें आसा, कॅसिनोचो इम्पॅक्ट जेन्ना सिटीचेर पडटा तेन्ना लोकांक त्रास जातकच समजता बाबा अरे कॅसिनो जे आसा हे फक्त खंय तरी न्हंयेन त्या बोटीर वचून कांय प्रॉब्लम जायना, पूण आमकां स्वताक प्रॉब्लम जाता. जेन्ना आमकां ट्रॅफिकाचो प्रॉब्लम जाता, पार्किंगाचो प्रॉब्लम जाता, आमकां हांगा ड्रग्स अब्यूज जाता, हांगा प्रॉस्टिट्यूशन जाता, क्रायम वाडटा, सुवेज, गार्बेज टू गिव अ रेजोल्युशन. पूण ताणें आमकां सपोर्ट केलें ना आमकां म्हणजे जनावर अशें खंय उखलून CCPच्यान भायर मारपाचो प्रयत्न केल्लो. सो डेफिनेटली द सेंटिमेंट अमंग द पीपल ऑफ पणजे की बाबा हें पॅनल आतां आमकां नाका. वी नीड अ फ्रेश सेट ऑफ फेसीस हू वील लिसन टू द पीपल आनी जे पणजेक त्रास जाता ताजेर कितें तरी एक्शन घेतलें. सो आम आदमी पार्टी तुमी जाणा फाटले 5 वर्सां जेन्ना CCPचें इलेक्शन जाल्लें वी हॅड पार्टिसिपेटेड इन अ सिटिजन्स पॅनल कॉल्ड आमी पणजेकार. हातून खंयच्याच पार्टीचें हें एफिलिएशन नाशिल्लें, सगळ्या पार्टीचे लोक आशिल्ले. आम आदमी पार्टीचे आशिल्ले, काँग्रेसीचे आशिल्ले, तेन्ना BJPचे सुद्दां खूबशे जे रिबेल्स आशिल्ले, इंडिपेंडंट्स आशिल्ले, सगळे एक जावन
वी हॅड सेटअप अ सिटिजन्स पॅनल कोण आमी पणजेकार. सो आतां सुद्दां आमचो प्रयत्न तोच आसा. आय डोंट थिंक एनी पॅनल शूड बी ऑन एनी पर्सन्स नेम ऑर पार्टीज नेम. मागीर कितें आतां दुसऱ्यांक जोडपाक तातूंत त्रास जाता. इफ यू आर जेन्युअनली इंट्रस्टेड इन ओवरथ्रोईंग एंड हॅविंग अ वन ऑन वन फायट जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांनी थोडे एडजस्टमेंट करून एक सिटिजन्स पॅनल आमी करपाचो प्रयत्न करतले आनी ऑलरेडी हाजेर डिस्कशन चालू आसा. जशें सांगलें आयच्यान नॉमिनेशन सुरू जाल्लें आसा. खूब दीस कमी आसा. सो डिस्कशन्स आर गोईंग ऑन आनी फाल्यां परवां पर्यंत डेफिनेटली तुमकां आमी अपडेट दितले. उत्पल सुरेन दत्तप्रसाद हे वांगडा येयल्यान पॅनला घालपाचो विचार करता. सो तुमी तांच्याच वांगडा आसा. आनी हांवें जशें सांगलें वी वील बी वीथ एनी सिटिजन्स पॅनल. जशें सांगलें खंयच्या एका पार्टीचे किंवा इंडिविज्युअलाच्या पॅनलाचेर म्हाका दिसता इट इज डिफिकल्ट टू गॅदर. कित्याक इट शूड बी नॉट ऑन पार्टी लायन्स एंड इट शूड नॉट बी ऑन इंडिविज्युअल लायन्स. पणजेकार एक जावंक जाय खंय तरी. आज तुमी पळयलां सगळे पणजेकार आशिल्ले फ्रॉम ऑल ओवर पणजे, फ्रॉम ऑल सेक्शन्स ऑफ सोसायटी. सो खंय तरी पणजेकाराचो एक इच्छा आसा की इट शूड नॉट बी टायड टू एनी पार्टी ऑर एनी इंडिविज्युअल. सो डेफिनेटली आमी तांचे कडेन उलोवप आसा, काँग्रेस पार्टी कडेन उलोवप आसा, सगळ्या कडेन उलोवप आसा. सो आय थिंक वी वील कम टू अ रेजोल्युशन व्हेरी सून. सो काँग्रेसी कडेन तुमी उलयल्ले? न्ही, सगळ्या कडेन उलोवप आसा डेफिनेटली. तांचे हांगा प्रेजन्स आसा, आमचेय प्रेजन्स आसा, उत्पलाचे आनी दत्तप्रसादाचे प्रेजन्स आसा. सो आनी आमचे तर पणजे आसा, तालिगांवूय आसा. कित्याक 6 वॉर्ड तालिगांव पडटा. सो डेफिनेटली वी आर डिस्कसींग विथ देम आनी बेगीन एक 30 जाणांचो पॅनल म्हाका दिसता आमी मेळून घालतले एज अ सिटिजन्स पॅनल. एंड आय होप इट वील बी द सेम एज 2020 आमी पणजेकार. तुम्ही सजेस्ट बीन केल्या थोडे नांवां? कितें ना डेफिनेटली आमची ऑलरेडी खुबशीं नांवां आसा आनी सो तातूंतूच मातशें डिस्कशन चल्लां की सगळ्यांक हू हॅज द बेस्ट चान्स ऑफ डिफिटींग द करंट पॅनल. सो त्या प्रमाणे आमी डिसिजन घेतलें आनी बेगीन नॉमिनेशन्स फायल्स करपाचें सुरू करता. कितले कॅन्डिडेट निवडून येतले अशें दिसता? पळय हांव बाबुशा सारके 30 पेक्षा 30 म्हणूंक शकना. कित्याक दॅट इज ओवर कॉन्फिडन्स आनी इट इज एरोगन्स, नॉट इवन ओवर कॉन्फिडन्स. जेन्ना तूं लोकांक असो ग्रांटेड घेता पळय न्ही, म्हाका दिसता तेन्ना इट डज नॉट गो डावन वेल. सो हांव एक नंबर डेफिनेटली सांगचो ना, पूण आमकां गोल आसतलो आनी आशा आसतली की मेजॉरिटी मेळोवन आमचो मेयर जावन जे डिसिजन्स आज पणजेच्या विरोधान जाता, पणजेकाराच्या विरोधान जाता, ते खंय तरी थांबूंक जाय. आनी आमचें शहर जे वीच हॅज सफर्ड अंडर द स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट, आमचें शहर बरें जावंक जाय आशिल्लें. इट हॅज सफर्ड अंडर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट एंड इट इज गोइंग टू बी फिनिश्ड बाय दीस न्यू कसिनोज. ही डिसिजनां परत घेवपाक जाय म्हणून वी वील डू एवरीथींग दॅट इज पॉसिबल. थँक्यू. ऑफकोर्स इट हर्ट्स इवन मोर. आनी जशें सांगलें पयलीं थोड्यो बोटी आशिल्ल्यो आनी धाकट्यो बोटी आशिल्ल्यो आनी थोडे थोडे करून ह्यो बोटी वाडोवपाक लागल्यो. थोडे म्हणल्यार -1 थोडे म्हणल्यार -1 आशिल्ल्यो त्योच आसा न्हू. कितें तें ना तेच म्हणटा न्ही, आशिल्ल्यो त्योच आसा. तेच म्हणटा. गव्हर्मेंटूय तेच म्हणटा की आमी बाबा कॅसिनो वाडोवंक ना म्हणटा, आमी 6 लायसन्सां दिल्या म्हणटा. पूण जेन्ना तूं एका लायसन्साचेर तूं म्हणटा पळय ते आतां नवो एका कसिनो बोर्ड येवन हे इशू रेज जावं ना. हे आसा ते कसिनोच्या मदीं हे इशू रेज जाल्या म्हणटा ते. सो तेन्ना हो मुवमेंट कित्याक सुरू जावंक नाशिल्लो की इतल्या वर्सां तुमी हो लढो दवरूंक जाय आशिल्लो? तुमी जाणा की कसिनोच्या विरोधान लढो वेगळ्या वेगळ्या लेवलाचेर जायत आसा. पयलीं तो आग म्हणून ऑर्गनायझेशन आशिल्लो, तांणी हो इशू वयर काडिल्लो आनी वेगळ्या वेगळ्या टायमार एटलिस्ट हांव पार्टी लेवलार सुद्दां सांगूंक सोदता 2017चें जें इलेक्शन आशिल्लें तो फूल आमचो कॅम्पेन वॉज अगेन्स्ट कॅसिनोज. त्या भायर सुद्दां कॅसिनोच्या मुद्द्याचेर आम आदमी पार्टीन सदांच मोठ्या प्रमाणान आमी विरोध केल्लो आसा. बिकॉज वी नो हाव दीस इज अ बीग सोर्स ऑफ करप्शन. सो हो विरोध पयलीं पासून आसा, पूण आज विरोध सगळ्यांचो वाडला. कित्याक? बिकॉज ऑफ द स्केल ऑफ एक्सपान्शन. जशें सांगलें पयलीं जेन्ना 100ची बोट काडून तूं 150ची हाडटा, मागीर 150ची बोट काडून तूं 200ची हाडटा, 200ची काडून 250ची हाडटा, तेन्ना तुका तितलें फील जायना आनी तुका कळना तें. पूण आज जेन्ना हांचो प्लॅन असो आसा की 100ची काडून 2000ची हाडपाची, म्हणजे हांकां दिसला की पणजेकार आनी गोंयकारांक आतां कितेंय पचतलें म्हणून आमी जाय तें केल्यार जाता म्हणून. सो दॅट इज वाय द एंगर इज देर. लोकांक आज कळ्ळां की बाबा हो सरकार आमकां इतलो मूर्ख समजता काय म्हणून. सो दॅट इज वाय पीपल आर एंग्री एट दॅट. आनी म्हाका अजून पर्यंत कळूंक ना की सरकारान कितें चिंतिल्लें हें डिसिजन घेतना. वेन प्रिवियस गव्हर्मेंट, प्रिवियस स्पोर्ट्स सेक्रेटरी, प्रिवियस कॅप्टन ऑफ स्पोर्ट्स हॅव डिनायड दीस, तेन्ना चीफ मिनिस्टराक काडून हो अप्रूव करपाची कितें गरज आसा? हें म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टराक आमी जेन्ना मेळटले आमी मुद्दम विचारतले वॉट इज हीज कंपल्शन इन टेकिंग सच अ बिजार डिसिजन.
कामणकरान सांगलें की एका आतां नवो कसिनो येता ताका सगळ्यो परमिशनां तेजे कडेन आसा आनी सगळें क्लियरन्स आसा आनी तो समज आतां येता हांगासर सो हे रेजोल्युशनां घेवन सभा घेवन कांय अर्थ नाशिल्लें ना रेजोल्युशन घेवपाचो हेतू म्हळ्यार कितें आसा लोकांचो एकवट आसा इतलें दाखोवपाक आज 500 पेक्षा चड पणजेकार आशिल्ले ते सगळे एका मतान आसना ते कशें कळटलें तें रेजोल्युशनान घेवपाचें सो आमी रेजोल्युशन स्टेटमेंट रीड आउट करता आनी लोक हात वयर काडून तो मानता दॅट मिन्स इट इज अ कॉल टू एक्शन की बाबा आमी ह्या रेजोल्युशना बरोबर आनी हे जे डिमांड्स आसा हाजे बरोबर सगळे आमी सहमत आसा आनी तुमी जो फुडलो स्टेप घेतलो हो लढो आतां नेक्स्ट लेवलाचेर जो व्हरतलो ताजे बरोबर आमी तुमचे बरोबर आसा दॅट इज द ओनली पॉयंट ऑफ द रेजोल्युशन लोकांक एकठांय कशें करपाचें सो वी कॅनॉट अज्यूम दे आर विथ अस जस्ट बिकॉज दे केम फॉर द मिटींग तांणी ती सायन केल्या आतां रेजोल्युशन आनी आमी ह्यो हजारांनी सिग्नेचर्स घेवन चीफ मिनिस्टरा कडेन तेजे वता कडेन ऑलरेडी सगळी परमिशनां बीन सगळ्यो आसा आनी तो ऑलरेडी ऑन द वे आसतलो परमिशन दिलें म्हणजे कितें देवान दिवन आनी परमिशनां ह्या सरकारानूच दिल्लीं आसा So सरकाराक जेन्ना लोक सांगतले की हजारांनी लोक सांगतले की ही आमकां नाका तांकां परमिशन फाटीं घेवचें पडटलें सिंपल एज दॅट आनी घेना जाल्यार मागीर आंदोलन आनीक तीव्र जातलें कोर्टान बीन तुमी वयतले नवी केस 100% पूण जशें सांगलें कोर्टान सुद्दां हें डिले करपाचें हांची खूब षडयंत्र आसता बाब सुदीप तामणकरान सांगलें 2017च्यान ह्या बोटीच्या अगेन्स्ट हो केस लडटा आज 2026 जाली 9 वर्सां जालीं बाबडो लडटा तरी पूण तो थांबोवंक पावना सो कोर्टान सुद्दां खंय तरी ही नाटकां करून हे लिगल हें करून डिले करून खंय तरी हो फुडें व्हरपाचो तांणी प्रयत्न केल्लो आसा पूण जशें सांगलें आमच्या देशान लोकशाही आसा जेन्ना लोकांक असले डिसिजन नाका तेन्ना सरकाराक मानचेंच पडटा नाजाल्यार तांकां कशें तरी तें म्हारग पडूंक जाय आनी दॅट इज द ओन्ली पॉयंट ऑफ डेमोक्रेसी सो आमी डेमोक्रेटिकली हो आंदोलन फुडें व्हरतले जशें सांगलें आमी स्टेप बाय स्टेप गेल्या पयलीं CCPक मेळ्ळे मागीर स्पोर्ट्स मिनिस्टराक मेळ्ळे आतां चीफ मिनिस्टराक मेळटले आनी चीफ मिनिस्टर म्हळ्यार सगळ्यांक वयर न्ही ताच्या मागीर गव्हर्नराक कदाचित मेळटले पूण एट दॅट लेवल इफ इट इज नॉट गोईंग टू बी रिजॉल्व आनी द गव्हर्मेंट इज नॉट रेडी जाल्यार आंदोलन आमी तीव्र करचें पडटलें आनी तुमी पळयलां की जशें चिमला जाला सुद्दां चिमेलकाराकूय तशें 44 दीस तांकां उपाशी रावचें पडलें तेन्ना खंय तरी तांकां रिजल्ट मेळ्ळो सो लोकांचें जेन्ना आंदोलन जाता तेन्ना रिजल्ट 100% मेळटा वाल्मिकी लास्ट प्रश्न CCP इलेक्शन आसा आपाचो कितें स्टँड CCP इलेक्शन पळय जशें सांगलें आमी डेफिनेटली जो स्थानीक आमदार आसा ताजे पॅनल आसा ताका खंय तरी डिफीट करूंक जाय आज जे कॅसिनोचो प्रॉब्लम आसा तो फाटल्या 5 वर्सां आनी कांयच करूंक ना आनी तो वाडपाक दिला म्हूण आज ह्या सिच्युएशनान आसा